आरपोराच्या बर्थ बाय रोमियो लेन हांगा जाल्ले घटनेन आनी ताच्या उपरांत गोंयांत कितें जाता वो गोंयच्या BJP सरकाराचो जबाब हाचेर एक मोठो प्रश्न पडला. एक नायट क्लब मोडलो जाल्यार सुमार 6 नायट क्लब सील केल्यात. कांय जाणांक शोकॉज नोटीस बी दिला. पूण हातूंत एक मात जाला. ब्रँड गोवा हाका मात मार बसला आनी नवे ट्युरिस्ट गोंयांत येवचे आसात ते भितेले, सांगता सेराफिनो कोता. व्हडलें लुकसाण गोंयकाराक जालां. गोंयांत कोणूय तरी ट्युरिस्ट येतलो जाल्यार तो भिता. कित्याक हे स्टँडर्डाचे तुमचे हें आहा कितें फायर सेफ्टी आसा, हे स्टँडर्डाचे तुमची लायसन्स आहा. हे भिवन गोंयांत कोणूय येवपाचे आतां भितेले. म्हणजे कोण भितेले? जे नवी डेस्टिनेशनां आमी टॅप करूंक सोदताले ती. नवी डेस्टिनेशनां म्हणल्यार कितें? युरोपान डेन्मार्क आसा, मागीर फिनलँड आसा, मागीर फ्रांस आसा. अश्यो जायत्यो कंट्रीज आसा ज्यो आमच्या गोंयांत येवपाक सोदता. आनी थिंगा आमचो सरकारूय वचून गल्फांत बी वचून प्रचार करूंक सोदता, तुमी गोंया येयात आनी गोंया सुरक्षीत गोंय आनी सुंदर गोंय अशें. हे लेवलाचेर गोंय जाल्यार आतां आमकां भिरांत जावपाची जाली. पूण ट्युरिजमाचो इफेक्ट ब्रँड गोवा, द ब्रँड गोवाक भरपूर इफेक्ट जातलो. कसो जातलो ब्रँड गोवाक इफेक्ट? उजो पेटला तेन्ना एकूय पूण लायसन्स नाशिल्लें हें जगभर लोकांक कळ्ळां. आनी हें कळ्ळे उपरांत आमी कशें ट्युरिजम चलयता हेजेर भिरांत जातली. पूण ही भिरांत आतां रिपेर करपाक जाय, बेगाच्या बेगी रिपेर करपाक जाय. अश्यो कितल्योश्यो वस्तू जाता त्यो रिपेर जावपाची गरज आसा. उज्याचे बाबतींत, सेफ्टीचे बाबतींत ह्यो वस्तूंचेर नजर अंदाज करपाक जाय. आनी हें करीत रावले जाल्यार ब्रँड गोवा डिफिकल्ट जातलें आनी जायत रावतलें. ही गोंयची परिस्थिती.